Namaskaru, how Urmila Prabhu, an international storyteller story coach, कलकत्तेरी आज ही गणेश बाप्पावर कान घेऊन आयल्या ही त्या म्हणारी येऊच बुधवारा 31 ऑगस्टाक चवथी म्हणलेतले नथिंग लाईक अ स्टोरी ऑन गणपती बाप्पा. गणेश बाप्पा, that is गणपती बाप्पा आज रेलेव्हंट असवे शिकवण की म्हाका एक निमगेले 21st century गणेश बाप्पा इतले रेलेव्हंट गॉड बिलकुल कोणेय ना इथे म्हणाले हांव हे दोन्ही स्मॉल एक्सपिरियन्सान हांव प्रूव करून दाखयता. एदान वेदव्या स्वाम्यान गणपतीक निमगेले गणपती म्हाका महाभारत बरोवका तू बैसून बरयतवे म्हूण इतले आज्ञाधारक आमगेले गणपती म्हणारी आलोचन नाशी वही स्वामी हांव खंडीत बैसून बरयता म्हळे वेदव्यास बापान निमगे सांगले बळे हांव सांगता वही कोणी एकदम व्हडसी काणी कांय ना तुम्ही केद्दान स्टॉप केल्ले तेद्दान मात्र हांव स्टॉप जाता म्हणून वेदव्या स्वामी सांगच्या लागले गणपती बरोवच्या लागले अशी सांगत की 3 वर्स लागले वेदव्या स्वाम्याक काणी सांगच्याक. आमगे गणपती बाप्पान आलोचन ते करनी बरयतरी मात तितूक घालून बरयतर चमकलो. आणि आमगे 21st century आमगे कंडिशन कसं नाही रिसर्च सांगता की ह्युमन अटेन्शन स्पॅन 3 मिनिट जायना म्हळ्यार कसं नाही 3 मिनिटा पशी चढ जाल्ले आमकां खुर्च सूर जाता हेकड पळयले तेकड पळयले भूक लागले नोटिफिकेशन त्या पळयले उठयले उदक चमकले आमगेले अटेन्शन स्पॅन इतले स्मॉल इतले सान की इट इज सेड दॅट लेस देन अ रॅट ऑर एन मॉस्किटो इतले सान आमगेले अटेन्शन स्पॅन. सो फर्स्ट थिंग and the main thing to learn from Ganesh or Ganpati Bappa is go back and increase attention span. It's important that success of any project is on attention span. So the first thing and the most important thing आम्ही गणपती बाप्पाकडल्यान शिकले. आणि सेकंड थिंग म्हळ्यार गणपतीन शब्द दिले वेसव्या स्वाम्याक की हांव तुम्ही स्टॉप जाल्ले शिवाय हांव स्टॉप जायना म्हळ्यार हे मयूर पंख्यान गणपती बरयतर आशिल्लो महाभारत बरयतर असताना फेदर मयूर पंख कुडकी जाल्ले आता कसो करचे म्हणून गणपतीक एक नमुने विचार आयलो. गणपतीन कसो केल्ले तागेल दांत आशिल्ले कुडकी कोण सोडले आणि त्या दांतान बरयतर चमकलो जेन्ना वेदव्या स्वामी स्टॉप जाल्लो तेतून ते वेद आमगे गणपती बरयतर चमकलो. नो एक्सक्यूजेस कारण ना हज निमित्त जायनी ताचे खातीर या जायनी कसले कारण ना म्हणून आमगे गणपती निमित्ताची आज आमकां भगवत गीता आज आमकां महाभारत नुसतं इंडियन्सा खातीर नाही सगळे विश्वा खातीर आमगे गणपती निमित्त आमकां
आज इतकं सकळ शिक्षा मेळ्ळे म्हणून ह्या कथेर गणपती बाप्पाला आणीक एक नाव म्हळ्यार एकदंत. दोन्ही टस्क आशिल्ले, एक कुडकी केल्ले आनी या म्हळ्यार इफ यू वॉन्ट टू डू एनीथिंग इन लायफ तुमकां साध्य असं करच्याक ह्या आमी गणपती बाप्पातल्यान काणी कशी लागली तुमकां? म्हाका खंडीत तिळशियाची. आणि ह्या तिळशियाची की हांव सांगिल्लें की ह्या दोन्ही लर्निंग एक्सपिरियन्सीस आज आमकां रेलेवंट, आज आमकां साध्य आस की ना. खंडीत तिळशिया. हॅपी गणेश चतुर्थी. मिंगेल चॅनला सबस्क्राईब करू विसरू नकाची. लाईक बटन प्रेस करू विसरू नकाची. आणि या ब्रिंगिंग ऑफ वेदांतीक मदर आणि के तुम्ही घेयनी जाल्यार खंडीत ह्याचे विशय म्हाका फीडबॅक दिवच्या विसरू नकाची. थँक यू.